नायकाक आर्गां ओंपूंक शोकसभा. गोंय आनी महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री, मंत्री, आमदार, उद्देगपतींची बहुजन समाजाच्या फुडाऱ्याक श्रद्धांजली. रमा काणकोणकाराच्या केशीन झेनिटोक बेल रिजेक्ट करतना कोर्टान ताचे आदले गुन्यांव धरल्यात गृहीत. साक्षीदारांक धोको. झेनिटोच्या नावार हेर क्रिमिनल केशी, कोर्टाची निरीक्षणां. बाणावले आप विरोध काँग्रेस गेर, दोनूय पक्ष एकामेकाचे फुडारी फोडपान दंग. कोडार आयआयटीक लोकांचो विरोधूच, ग्रामसभा तापली. आयआयटी रद्द म्हूण थाराव पास करात, ग्रामस्थांनी पंचायतीक धरली धारेर. कोमुनिदाद जाग्यांचेर आशिल्ली बेकायदेशीर बांदकामां कायदेशीर करपाचे विधेयकाक गिरी कोमुनिदादीचो विरोध. हायकोर्टान गेल्ल्या कोमुनिदादींक तेंको. नामोशी शाळे कडल्यान गिरी ते पर्रा वचपी रस्त्यार बुराक, खड्डो काय रस्तोच पोकळ असो प्रश्न. दिल्लीची मुख्यमंत्री रेखा गुप्ताचेर हल्लो केल्ल्या आरोप्या आड दिल्ली पुलिसांनी फायल केली 400 पानांची चार्जशीट. रस्त्यावेल्या सुण्यांक रिलोकेट करपाचे सुप्रीम कोर्टाच्या निर्णयाक तेंको दिता म्हूण खंय मुख्यमंत्र्याची तिडक. नो किंग संकल्पने खाला अमेरिकेच्या लोकांनी ट्रंपा आड काडलो मोर्चा. ट्रंपाच्या अधिकारी पद्दतींक लोकांचो निशेध. सीज फायर डिला उपरांत इस्रायलाचो गाझाचेर सुमार 47 फावटी हल्लो. 8 दीस सोंपले, 143 मायज जखमी. ट्रंपाचो सीज फायराचो प्लान निर्फळ काय म्हूण प्रश्नचिन्ह. पाकिस्तान आनी अफगाणिस्ताना मदीं एक आठवडो गैर चल्ल्या उपरांत निमाणे सीज फायराचेर दोनूय राष्ट्रांनी दाखयलें एकमत, कतारी मंत्रालयाची म्हायती.